या मिसाचे बेटेक आमी सुरवात दितना गायन गावया. गायनाचो अंक A27. सगळीं उबी रावया. Sogli tumi rastrano परमेश्वराची स्तुती खुशाल कायन कोरा खुशाल कायन कोरा सगली तुमी पोरसानो देवाक शाबासकी दिया सगली तुमी पोरसानो देवाक शाबासकी दिया आमचो ताणें मोकेलो तोगून बरो तोगलो परमेश्वराचे उतर सोदा खातीर उरपाचें. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा म्हणून आज पवित्र सभा धर्म परगोटणींचो हो मिसांवांचो आयतार पाळटा. हो आयचो दीस आमकां उगडास करता. संवसाराक शिंपडलेले जायते पाद्री माद्री आनी गृहस्थी लोक पुर्यान देवाच्या उतराची बाबार्थाची परगोटणी करतात. ही परगोटणी करूंक तांकां जायते कश्ट त्रास आनी आडकोडी पडटात. तरीपूण काळजीदारपणान तो वावर ते फुडें व्हरतात. ह्या असल्या वावराक हो फुडें व्हरूंक दुडवांची गरज आसता. देखून वर्साच्या वर्साक मिसांवाचो आयतार म्हणून आमी कितें तरी आमचें दान एकठांयता. ह्या खातीर आमच्यान हो असल्या वावराक आमचें दान कशें दिवं येता ताचेर आमी लक्ष दवरुया. आनी बरोसभर आमी मिसियोनार आनी आमकां संवसारान हांगातूय वचूंक नाका पूण आसां तेच गतीनसून शुभ वर्तमानांच्या तत्वां प्रमाणें आमच्याच जिवितांतल्यान आमी बाबार्थाची परगोटणी करूंक आमकांय उगडास जाता. भक्ती मनान ह्या आयच्या मिसांत वांटो घेवया. आमी वसोक म्हूण उडकून घेवन आमच्याच गुन्यांवांचें देवा आनी एकामेका लागीं मोगसाणें मागुया. देवाची काकलुती कुलो मारून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोरपोट बेदार देवाक आनी तुमकां बाबा म्हणीन म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धाडून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवून सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत बेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूतको सोम्या काकूतको सोम्या काकूतको सोम्या काकूतको Krista काकूतको Krista काकूतको Krista काकूतको
मोहिमान देवाक मुत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवीदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच सुदा सोम्या देवा देवाची शेळी तू संसाराची पाप काढताय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन. प्रार्थुया. मोगाड बापा, संसाराचो खरो उजवाड जावंक तुज्या पुताक तुवें धाडलोय. मनशाच्या काळजांनी स्वताचें बी ओपूंक तुवें बासायल्ल्या पवित्र आत्म्यांक पाठय. भावार्थ मानून घेवंक तांची काळजां तो उगडूंक पवित्र स्नाना वरवीं सगल्यांक नवो जल्म मेळूंक आनी ती तुजे एकेच पोरजेचे सांदे जावंक पावूंक आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सिरुसा मुखार राष्ट्रां दोमावूंक आनी राजाचे पोट्टे सोडून उडोवंक ताचे मुखार दाराचीं कवडां उगडूंक आनी अशे दारवोटे धांपून उरोना जावंक जाचो हात ताणें गोट दवरला त्या सिरुसाक आपणे मागलोल्यांक सोर्वेस्पोर अशें सांगता. म्हज्या सेवका जाकोबा खातीर म्हज्या विचून काडलेल्या इस्रायेला खातीर हांवें तुज्या नांवान तुका उलो मारला. तूं म्हाका वळखनाय तरी हांवें तुका एक मानाचें नांव दिलें. हांव सोर्वेस्पोर एकलोच एकलो. म्हजे भायर आनीक देव ना. म्हजे भायर कोणूच म्हाका ना. उदेंतीतावन ओस्तोमते पुर्यान सगलीं मनशां जाणा जावचे खातीर जोरी तूं म्हाका वळखनाय तरी हांव तुका झुजां हात्यारां दिवन आयतो कोत्तां. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचे लागीं देव उलयला ताका आमी जबाब हे पोरी दिवया. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. नवें गीत रचून गायात. परमेश्वराक वाखाणात. शेकांशेक प्रितुमे वयर देवाक सोड गितां गायात. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मोदें गाजोयात. सगल्या पोरसांक कळयात ताची कौतीक विस्मिता. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. परमेश्वर कितलो व्हरतो मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचे इतलें बें दोवचें. राष्ट्राचे देव कोण जाणय. काण्यांतल्यो फकत बावल्यो पूण आमच्या सर्वेस्परान स्वर्ग आनी संवसार रचल्यात. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. पोरसा पोरसानो आयकात. देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. ताच्या नांवाक फावो तो मान दियात परमेश्वराक. बेटोन्यो वरदानां घेवन मंदिरान भितर सरात. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. पवित्राचें मंदीर
सुम्याक थंय नोमान करात. प्रितुमेच्या देसानो ताचे मुखार कडकडात. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोंक सांगात. ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोळ ओळखून घेयात. बाग्यांत पावलून तेसलोनिकाराक बरयलोले पयले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, देवा बापाच्या आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसलोले तेसलोनिकाराचे पबीत सोबेक पावलू, सिल्वान आनी तिमोथ ही चीट बरयतात. कृपा आनी शांती तुमकां. थांबोन आसतना आमच्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करून तुमा सोमेस्ता पासत आमी सदांकाल देवाक आर्गां दिता. तुमचो बावात कोन्यांनी तुमी दाखयलो. कोश्ट घेवन मोगान तुमी वावुरल्यात आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताचेर बोरवोसो दवरून तुमी थीर रावल्यात. ह्या आमच्या देवा आनी बापा मुखार आमच्या मनांत गोट आसा. देवाच्या अपुरबायेच्या भावा भयणीनो, ताणें तुमकां विचून काडल्यात म्हूण आमी जाणव. कित्याक आमच्या शिव हो तो मान फकत उतरांनी न्हय, बोगोर, बोळान, पवित्र आत्म्याचे शोक्तीन आनी एकदम गोट निर्तिदार तुमकां पावला. आनी तुमकां देख दिवूंक तुमचें मोदें आमी कशें चल्ल्या तें तुमी बरें जाणत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Sormesporak soizo, sormesporak soizo, sormesporak soizo, sormesporak soizo. जिगजिगतोल्या तारा पोरी पृथ्वे तुमी पोलसोळटल्यात. जिविताचें उतर मनशांक तुमचे जिणेन दाखयतल्यात. Sormesporak soizo, sormesporak soizo, sormesporak soizo, sormesporak soizo. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तेदना फारिजेव गेले आनी जेजूक कसो उतराक दवरचो त्या विशीं तांणी एकठांय जावन थाराव घेतले. आनी हेरोदीच्या पक्षीवाद्यां बरी आपल्या शिसांक अशें म्हणून ताची शीन धाडले. गुरुजी, तूं सात्वीक आनी देवाची वाट खरेपणीन शिकयताय आनी मनशाचें तोंड पडून उलयनाय देखून तुका कोणाचीच बिडा ना म्हूण आमी जाणव. तर तुका कितें दिसता, शेजाराक दंड फारीक करूं येता की ना? पूण जेजून तांचें कुसडेपण ओळखून परतीपाल केलो. दोंगयानो, तुमी कित्याक म्हाका फास मारूंक सोदतात? म्हाका एक दोंडाचो नाणो दाखयात पळोवया. ताणीन ताका एक देनार दाखयलो. हें रुपणें आनी नांव बरयल्लें आसा तें कोणाचें? जेजून तांकां विचारलें. शेजाराचें, ताणीन जबाब दिलो. तेन्ना जेजून तांकां सांगलें, तशें तर शेजाराचें तें शेजाराक परतून दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात. हें आयकून ते तोटाकले आनी ताका सांडून गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता.
बाबू भोडीनो, वाटिकानी दुसरी विश्वसभा आद जेंतेस ह्या डॉक्युमेंटान आमकां अशें शिकयता, पवित्र सभा ह्या संवसारांत सैमीच मिसियोनार, कारण देवाचे येवजणे प्रमाणे पुताच्या आनी आत्म्यांच्या मिसावांत ती ओरोम घेता. पवित्र सभा इग्रोज सैमीच मिसियोनार. देखून आमी पवित्र सभेचे वांगडी म्हणून बावतिझम घेतलेल्या सगळ्यांक आमकां आयच्या दिसाक जेजूचो उलो आसा, आख्खे रचणेक म्हजी बरी खबर परगट करात. बाबा भोडीनो, आज धर्म परगटणेचो हो मिसावांचो आयतार. देखून आमचें मिसांव कोणडे आमी आज ओळखून घेवच्या आदीं जेजूच पयलो मिसियोनार म्हणून आमच्या लक्षांत आमी घेवया. लुकाच्या शुभ वर्तमानान आमकां वाचूंक मेळटा, जेजू देवस्थानांत वेता आनी असो उद्गारता, सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणेन म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सोडोवंक, जुलुमांक सुटका दिवंक आनी सर्वेस्पराची कुरपेचें वरस परगटूंक ताणेन म्हाका धाडला. आपले मिसांव जेजू खोडीत करता. पिलाताच्या राजांगणान जेजू आपल्या मिसांवांची गजाल करता. जुवामाच्या शुभ वर्तमानान आमकां वाचूंक मेळटा, ह्याच पासत हांव जल्मलां, ह्याच पासत हांव संवसारांत आयलां, स्वताक गोबाय दिवपाक. देखून ह्या स्वताचे परगटणार जावपाक, हें सत आख्ख्या संवसाराक कोडीत करपाक जेजू भाव भोडीनो सुरवातेक आपणा भोंवतणी आपल्या शिसांक एकठांयता, तांकां हें सत तो कोडयता. आनी जुवामाच्या शुभ वर्तमानान जशें आमकां वाचूंक मेळटा, जेजू बापा लागीं मागणें करून म्हणटा, सतांत तांकां संस्कारलेले कर. आनी हे सतांत तो तांकां तिरायता आनी हें सत तांच्या काळजांत घेवन जेजू तांकां पाठयता, वचात, सगळ्या संवसाराक वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्यात तितल्योय तो तांकां शिकोवन सगळ्या देश लोकांक म्हजें शिस करात, असो जेजू तांकां पाठयता. हें शिसांचें मिसांव शिस जोडी मोडीन गेले आनी ताणेन जेजूची इग्रोज वाडयली आनी सगळ्या संवसाराक शिंपडायली. आज आमचो वेळ पावला. बावतिझम घेतलेली आमी म्हणटच आमचें मिसांव भाव भोडीनो चालू दवरूंक जेजवास आमकां दर एकल्याक उगडास करता. देवाच्या उतराचो उजवाड घेवया. आयचें पयलें वाचप आमकां कळयता की देव एका मनशाक, जो मनीस देवाक वळखो नासलो, सिरूस राजा, हाका विचून काडटा. कितें करूंक? जाकोबाच्या कुडांक, इस्रायलाच्या कुडांक हांकां देवाची खबर कळोवंक. आनी तोच देव म्हणटा, हांवें तुका नांवान आपयला, तूं म्हाका वळखनाय पूण हांव तुका वळखता. देखून ह्या सगळ्या लोकांक म्हजे सोडवणीचें एक हातियार जावं, म्हजे बरे खोबरेचें हातियार जावं, सगळ्या लोकांनी एकलोच देव आसा म्हणून ओळखून घेवंक म्हजें हातियार कशें, तांकां ही परगटणी करूंक आनी तांकां हें सत कळोवंक हांव तुका विचून काडटा, असो देव ताचें मिसांव ताका उगडापें करता. आयचें दुसरें वाचप थेसालोनिकारांक बरयल्ली चीट. हातूंत भाग्यून पावलो थेसालोनिकेच्या क्रिस्ती लोकांक कितें भाशेन उर्बा दिता. तो म्हणटा, आमी कुशाल, आमी देवाक आर्गां दिता. कित्याक जेन्ना देवाचें उतर तुमकां पावलें तें तुमी एक बिश्टें उतर कशें न्हय, पूण तें बळ कशें, पवित्र आत्म्याची सोकोत कशी आनी एक खात्री कशी, कन्विक्शन कशें तुमी तें ओळखून घेतलें. देखून भावार्थांत तुमी तीर गोड जावन तुमी भावार्थाच्यो कोरण्यो वो कोरण्यांनी तुमचो भावार्थ दाखोवंक लागली. तुमी प्रिती मोगाची चाल सांबाळूंक लागली आनी तुमी जेजू क्रिस्ताचेर तीर बोरवांसो दवरलेलो आसा. हें सत तो तांकां कळयता. आयच्या शुभ वर्तमानान
जेजू भाऊ भयणो आमकां एक गजाल सांगता. ती गजाल ही आयच्या काळार आमकां भोवूच लागता आनी ती म्हळ्यार आमचे मदें आज एक झूज पेटलेलें आसा शेजारा आनी देवा मदें. ह्या दोनांय मदें आमी कितें करचें हाचे विशीं हें झूज. देखून जेजूक कोसाक लावपाक कांय मनीस ताचेशी येवन विचारतात शेजाराक पोट्टी फारीक करूं येता की ना. आनी जेजू तांकां एक नाणो हाडूंक लायता आनी म्हणटा ताचेर रुपणें कोणाचें. ते म्हणटात शेजाराचें. जाल्यार शेजाराचें तें शेजाराक दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात. बाबू भयणो, जेन्ना संवसारांत जियेता आसतना संवसारी राजां आनी फुडाऱ्यांक कडल्यान आमच्या जिविताच्यो गरजो आमी घेता तेन्ना देवाच्या राजाची स्वता जाय ती फावट आमी विसरूंक पावता हाची गजाल आज आमकां दर एकल्याक भावां भयणींनो मेळटा. देखूनच कांय फावटी आमच्याच जिवितान घुसपड जाता. सोत म्हळ्यार कितें असो पिलात जेजू लागीं विचारूंक लागलो. भाववाट म्हळ्यार कितें, धर्म म्हळ्यार कितें, देव म्हळ्यार कितें, नीत म्हळ्यार कितें, सात्वीकपण म्हळ्यार कितें हाचे विशीं आमचे मदें भाव भयणो घुसपड जाता. देखून आमी स्वताक गोबाय दिवपाच्या बदलाक स्वताचेर आड गोबाय दिता. कावंटर विटनस आमी म्हणटा. देखूनच आमच्या जिवितांतल्यो कांय घडण्यो ह्या वेळार आमच्या नियाळांत हाडुया. 3 वर्सां फाटीं आज आमचे मदें गोंयांत चलता तो सरकार घडून हाडूंक कांय जाण आमचे फुडारी आनी तांचे बरोबर आमचे क्रिस्तांव फुडारी नाड बुदयो करूंक वावुरले. ताणीन हो सरकार सदरेर बसयलो तेन्ना ताणीन अशें म्हणून स्टेटमेंट दिल्लो तो पत्रांचेर आमी तेन्ना वाचलेलो. तो आजून म्हाका उगडास आसा. वी हॅव मेड एन अनसायन्ड एग्रीमेंट विथ द चीफ मिनिस्टर. आमी बुरोय नासतना आमच्या चीफ मिनिस्टरा लागीं एक करार केला. कितें करूंक? टू इस्टॅब्लीश or to install an unconstitutional government. कोण बेदी आसात तातूंत? क्रिस्तांव मनीस बावतिस्म घेतलेले. देखून भाव भयणींनो, जेजू क्रिस्त आमकां उगडास करता सोत उखलून धरूंक आनी स्वताची परगोटणी करूंक. वय जाल्यार वय म्हणूंक, ना जाल्यार ना म्हणूंक. क्रायस्ट हॅज मेड एन अनसायन्ड एग्रीमेंट विथ ह्युमॅनिटी. मनीस कुडा लागीं जेजून भाव भयणींनो एक करार स्थापला मनशान स्वता विशीं गोबाय दिवचे खातीर. ह्या खातीर भाव भयणींनो आमच्याय जिविताचेर आमी नदर मारल्यार आमी दिसपट्टी आमच्या जिवितांत आमी कावंटर विटनस अशें दिता. देखून आमच्या भोंवतणी आमच्या गांवांत वाड्यांत रस्त्यांचेर नाक्यांचेर जायतीं कोपेलां आसात, खुरीस आसात, कोपेलिनां आसात. ती थंयसर सवकास वर्साच्या वर्साक वाडत वेतात, सोबीत जायत वेतात. तांची दुरुश्ट करपाच्या मनान बाबा भयणींनो आमी क्रिस्ती लोक हीं सगलीं कोपेलां कोपेलिनां खुरीस काडून पॉलिटिशियनां लागीं गाणांक दवरता आनी मागीर ते ताचे विशीं जाय तो वावर करतात. आनी ताचे उपरांत एलिसा बोगलेक पावतात तेन्ना, वेंचणुको लागीं पावतात तेन्ना तांचो मॅनिफेस्टो आमकां दाखोवड जाता. जायत्या भासांनी आपले एचिवमेंट्स ते आमकां कळयतात. हांगासर ते कोपेलाक नडे घातल्या, ते कोपेलाक पेंट मारला, ते कोपेलाक पावंडे घातल्या, ते कोपेलाक टायल्स घातल्या, अशें म्हणून हें सगलें आख्खें लिस्ट भाव भयणो संवसाराक कोडीत जाता. काय बरी वस न्हय? आमचे खुरीस कोपेलां कितलीं सोबीत जालीं न्हय? वय, हीं कोपेलां खुरीस आनी कोपेलिनां भाव भयणो आमच्या भावार्थाचो प्रचार करपाच्यो खुणा वय ह्या पॉलिटिशियनाचो प्रचार करपाच्यो खुणा जावंक पावल्यो. हे तरेन आमची गोबायकी आनी आमचें मिसांव ही आमची धर्म परगोटणींगाय. ह्या खातीर भाव भयणो भावार्थ म्हळ्यार आमी हांगा थंय दिसा दिसपटी मागण्यांक भोंवता तो न्हय. भावार्थ म्हळ्यार आमी आमच्या गोड्याक कोंत घालून भोंवता तो न्हय. भावार्थ म्हळ्यार आमच्यो परबो फेस्तां जातात तेन्ना
टीव्हीचेर दूरदर्शनाचेर पुरसांवां मुज्ग वाजतात ते पोगोट्यो आनी घोरनाल वाजयतात ते हें दाखयतात ते न्हय. बावार्थ म्हळ्यार रस्त्यांचेर नाक्यांचेर आनी थिंट्यांचेर व्हडले बॅनर आनी बावटे घालून ताचेर रिलिजियस स्लोगन्स धर्मांचे नारे बुरोवन घालतात ते न्हय. बावार्थ म्हळ्यार आमी दिसा दिसपोटी ह्या संवसारान जियेता आसतना मीठ आनी आमटें जावन आमी संवसाराची नुसरणी करप, संवसाराक नवें रूप दिवप, हाका आमच्यांनी भावार्थाचो प्रचार हो भावार्थाची परगटणी म्हणूं येता. ह्या पासत भाव भयणो, ही मिसाची भेट आमकां पाठयता. मिसाच्या शेवटाक सदांच आमकां आयकूंक येता, वचात, वचून येयात, हीं उतरां कोंकणींतल्यान. पूण आदीं लातीन भाशेन मीस जातालें तेन्ना आमकां उतरां आयकूंक येतालीं तीं इते मिसा एस्ट, वचात तुमकां पाठयल्यात. मीस हें उतर भाव भयणो मिसियो, मिसांव ह्या उतरांतल्यान येता. देखूनच मिसाची भेटूच आमच्या मिसांवांचो आमकां उगडास करता. त्या खातीर मिसाची भेट सोंपता तेन्ना आमकां सर शेवटी पवित्र सभा उगडास करता आमच्या मिसांवांचो. वचात, तुमी तुमच्या जिवितांतल्यान मीठ आनी आमटें जावन हो सगलो संवसार नुसरूंक आनी आख्ख्या संवसाराक नवें रूप दिवंक वावरात. ही ते मिसा एस्त. सगोट उबी रावया. सत्मानदान देवाक, सोरपोत बेदार बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं संभवलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंच पिलाताकार ताणें कोश सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोरपोत बेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मानदान पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमांदोर एकल्या पासत ह्याच्या मिसांत आमी वांटो घेता. आमच्या घरांत आमची भाव भयणां गोंयचीं आसात आनी भोंवतणी क्रिस्ती समुदाय ह्या सगळ्यां पासत मागुया. कश्टवतात, पिडेंत आसात, दुसऱ्यांनी भायर आयिल्लीं आसात, जिविताच्या प्रश्नाक आनी आडकोडींक सांपडलेलीं आसात, तांचे पासत मागुया. बोदयाळ बापा, आमी इतलीं वसोक्त तुज्या आदारा भिणे आमच्यान कांयच करूंक शकना. देखून तुजेरूच विस्वास दवरून आमच्या जिविताच्यो गरजो कांय मागण्यांतल्यान तुका आमी उक्त्यो केल्यात. आमची मागणी तूं आयकून घे, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दानाच्या वेळार आमी गायन गावया. गाण्याचो अंक C38. मोजे हात घे, मोजे पांय घे, स्वीकार कोरावता कोशे तुजो मोयमो
Polgott koro, szybko sogliam divo. Tu cats papa sormoje, dita tu ca ekane. Tu cats wopta sormoje, tu jeste kor kashele. Može suke, može duke, dormore adisace, baboinaci, zakrikoro, kushakai tu jivatu, tu cats papa sormoje, dita tu ca ekane, tu cats wopta sormoje, tu jeste kor kashele. बाबा बोडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोत बिदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्के पवित्र शुभेच्छा आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. दयाळ बापा, तुज्या पुतान सगल्यांचे सडवणी खातीर आपणाकूच बोली करून भेटयलो. ताचे वरवीं तुजी भासावणी खोरी जावंक, उदिंतीतावन वस्तुंते पर्यंत राष्ट्रा मदें तुजें नांव व्हड जावं आनी शेकान शेक तुजे मोहिमेक एकूच बलिदान तुजे मुखार पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोरपोत बिदारा आनी सासणाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पासकांच्या गुटा वरवीं अजापांचें अजाप ताणें केलें. पातकांतली आनी मरणांतली आमकां सोडून हो व्हडतो मान आमकां जोडून दिलो. विचून काडलेली कुडी, याज्ञिकी राजकोड, पवित्र राष्ट्र आनी तुजी काश्या पोरजा आमी जावंक पावल्या. सर्वताय आतां आमी तुजी कर्तुत्वां परगट करता. कित्याक काडोकांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडांत तुवें आमकां आपयल्यान. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दडबडा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड
आनी रगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक बीच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरीं जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नोब्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांची बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हजे उगडासाक करात. Guardați good for good to you. Sumia Gesù amihondo kata Ani hekasin le pietà Ti le pauti tu vuoi bovane so Ami tu ce moron porgota बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनरुज्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणांचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भोणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्यून जुजे भाग्यून धर्म दोता सांत जुजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू दय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापाक सोरबंधनांनी भयभोव तुका सासणांच्या सासना. आमेन. बाबा बोलीनो सुरवातेक जेजून आपल्या शिसांक पाठयले. आख्खी रचणेक म्हजी बरी खबर परगट करात. आज ह्या आमच्या काळार जेजू आमकां पाठयता. वचात, मीठ आनी आमटें जावन हो सगलो संवसार नवसोरात संवसाराक नवें रूप दियात. हें आमचें मिसांव ओळखून घेवंक आनी तें जियोंक आमकां शिकोय म्हूण मागतना जेजूचेंच प्रार्थना आमचें करून बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राचोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणच्या ससनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सभे आसूं. तुमचे सवे असो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी. जिविताचो मुंडो वो सोडवणीची कालसी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांत वांटो घेवंक फुडें सरता तितली आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सगोट उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बाबा, आमी घेतिल्ल्या सोडवणीच्या संस्कारा वरवीं खरो बाबार्थ संवसारान वाडत वचूं ह्या खातीर आमची दिसा दिसाची मागणी आनी वावर कश्ट आनी संतोश मोगान केल्लें समर्पण जावं ही आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातसो बसूया. जाणीन लग्न जावचें आपोणें स्विकारलां ती ही एंथनी गोमेस, पूत पियेदाद गोमेस आनी लुइजिना गोमेस तिला मोड आनी डेन्सिया कुरेया, दू सांतान कुरेया आनी रोझालिना कुरेया तिळा मोड. जोसेफ क्लेमेंट, पूत सेबास्तियान क्लेमेंट आनी ग्लोरिना क्लेमेंट तिला मोड आनी क्लाबिना कार्बालो, दू जुजे कार्बालो आनी स्टेला कार्बालो आंबावली. स्टीवन आग्नेलो फेर्नांदीस, पूत पॉल फेर्नांदीस आनी मातिल्दा कॉन्सेसांव फेर्नांदीस सारजोरा आनी अलिफा बारेटो, दू लुईस सांताना बारेटो आनी फिलोमेना फेर्नांदीस तिला मोडा. हाका लग्न जावंक कसली आडकूड आसा जाल्यार सांगचें. आज साद्या काळांतलो 29वो आयतार आमची सातोडी कार्यावळ. आज आमी आमच्या धर्म प्रांतांत धर्म परगोटणेचो हो मिसांवांचो आयतार पाळटा. येता तो आयतार तरणाट्यां खातीर भेटयिल्लो आसा. आमचें धर्मदान गेल्ल्या आयताराक म्हणजे चवथीर इगोर्जेंत 21,916 रुपया. चोथराय मरण आसता तेन्ना मरणांची काश घरा लागीं धांपली म्हणटच मागीर इगोर्जेंत न्हय म्हूण सिमतेरींत आनीक उगोडची न्हय. काजारां, बावतिज्म आनी वाडदिसां समयार आमच्या घरा लागीं आमी जेवणाक घालतात तेन्ना चड लोकांक एकठांय करिनाकात. तशेंच गांवां भायल्या लोकांक आमी आपयतात तेन्ना चोथराय धरची गरज आसा.
उभी राहूया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोर पोटबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मी सोपून गाणं वयताना आमी गायन गावया. गायनाचो अंक F22. Zoe hawasa, Zoe hamonta, Zoe warkota, Zoe uloita, Toi aventu kaporgoto, Toi tuji pritina varo, Sorves pora deva moja, Kurpico adadiun, tu zodor porgotnar kormaka, tu zodor porgotnar kormaka.